विश्वासाचे करुबेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. समयाच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्रीयाम ते तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले समयाची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे ते जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्रीयाम ते तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्रीयाम ते तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे मे आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या पासवण्याक आमी फावो जावचे खातीर मागया. येसू मिया बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुझ्या पुता क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागतां. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा केल्ल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुजे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. वगुडास दवर ये औंकारी मरिये तुजी मजत मागलो. तुजो आसरो सोदलो वा तुजे ते विनवण्यो केलो. केदीकच उपकार मेळनासतना पाटी गेल्लो ना. ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता. ये औंकारीचे औंकारी म्हजे माये तुजे समोर हांव येता. तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस उबो रावता. ये देवाच्या पुताचे माये म्हज्या विनवणेची बेपरवा करी नाका. पूण तुजे काकुळटीन म्हाका आयक आनी साथ दी. आमेन. ज्या वेळार दानियल प्रवादीच्या बुकान 22:3 वोल 50 आनी 2 60 आनी 1 म्हणसर डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 52 to 61 ह्या वेळार सांगाता मेळ उसारया. सदैव तूं सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा. स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सदैव तुझे महिमेवंत आनी पवित्र नाव. स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुझे पवित्र महिमेच्या मंदिरात. स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुझ्या राजाच्या सिंहासनार. स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं केरुबावयल्या सिंहासनारांत सागराचेर नदर घालून आसलेल्या. स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं आकाश मंडलांत. स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या सर रचनानो सर्वेस्पराक वाखाणा. ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या दुतानो सर्वेस्पराक वाखाणा. ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक. आकाशा वयल्या सर्वेस्परा वाखाणा. ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक. आकाशा वयल्या उदकानो सर्वेस्पराक वाखाणा.
ताची स्तुती करा आणि ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक सर्वेस्पराच्या दळबरानो सर्वेस्पराक वाकाना ताची स्तुती करा आणि ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक सोनिया वर्गादिता तुझी विचिक त्यावी आलता तुझा सोनिया वर्गादिता तुझी विचिक त्यावी आलता तुझो दैविक प्रगट करता तुका सदांच सुन्ना वरता सोनिया वर्गादिता तुझी विचित्र प्यारी आलता तुझो दैविक प्रगट करता तुका सदांच सुन्ना वरता सूर्य संतारा उजवाड पावता अत्रल तुझे महिमेंती भरता सूर्य संतारा उजवाड पावता अत्रल तुझे महिमेंती भरता रसा तू रसा रसा तू रसा तुझे नाम पवित्र जाऊं गावंदा तुझे नाम पवित्र जाऊं गावंदा सोनिया वर्गादिता तुझी विचित्र त्यावी आलता तुझो दैविक प्रगट करता तुका सदांच सुन्ना वरता तुका सदांच सुन्ना वरता तुका सदांच सुन्ना वरता जेजू ख्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो ह्या सकाळींच्या वेळा तुम्ही मागण्याक सांगाता एकठांय जाल्यांत आज जुआंचे सुवार्ता अध्याय 15 वोळ 7 हे परी सांगता तुम्ही मुझे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत आनी तें तुमकां मेळटलें म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी केल्ल्या मागण्याची जाप जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत वळोवन येता कित्याक ह्या द्वारे आमचें काळीज ताच्या उतरांनी गुंतून देवाची खुशी पाळून ती सरापर्यंत फळ दिवंक शकता आयच्या सुवार्तेची उतरां आमकां जेजू खरी दाखवाल म्हणून शिकयता आनी आमी तिचे फांटे जावन आसा आनी ह्या शिकवण्यांत आमी फळां बरीत जाय जाल्यार आमी ताचे सांगाता एकठांय जाय एकवटीत रितीन आस जाय आनी तो वळ मात्र आमी बरी फळां दिवंक शकतले जेजूच्या शिसांनी हेंच केल्लें तांणी जेजू सांगाता एकठांय ते रावले आनी तांचे शेगूण तांचे गूण त्या एकवटीत जाल्ल्या द्वारे बरी आनी खरी फळां दिवंक ते शकले आमी कदळा जेजू सांगाता एक जाता ताची उतरां आमचे थंय एक जातात आनी आमी ती पाळटा ताचे उपरांत आमकां तो बसवणी करता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी इसारा आनी तें तुमकां हांव फावो करतलो म्हजे नांवी तुमी कितेंय इसारा आनी तें तुमकां हांव फावो करतलो दाखवाल आनी फांटे सांगता आसल्यार मात्र बरें फळ दिवंक शकतात तशेंच आमी जेजू सांगता एकठांय आसल्यार मात्र उतार ताचें पाळल्यार मात्र आमी बरें फळ दिवंक शकतले फालिस्तीन देशांत खंयसर पळयल्यार दाकांची तोटां पळोवंक मेळटलीं त्या देखून जेजू दाकांच्या तोटा विशांत द्रश्टांती दिवन आयची सुवार्ता तो परगडता अशें केल्ल्यान
त्यांच्या साध्या लोकांक हे समजून घेवंक सलिसयेचें जातलें. सगळे फांटे एकाच लेखान फळां दिनातले. फांट्यातय 2 नमनेचे फांटे आसले. एक फळ दितले फांटे आनी एक फळ दिनातले फांटे. म्हजे संगत रावशात जाल्यार हांव तुमच्या संगत रावतलो. साऊल जावन आसलो, पाऊल जावत आसतना फळ दिनातलो फांटो फळ दिवच्या बरी बदललो आनी धैर्यान जेजूची सुवार्ता ताणें परगट केली. म्हज्या मोगाच्यानो, अशें जेजू सांगता एकठांय जावन फळ दिल्ले जायते सांत आमी पळयता. सान फ्रांसीस सावेर, सान इनास, मदर तेरेजा आनी अशें आमी संतांची नांवां काडलीं जाल्यार जायते जण सांत बरीं फळां दिवंक जेजूच्या नांवी तांकां साध्य जालां. एकवटांत बळ आसा. एका रैताक देवान जायतीं भुरगीं फावो केल्लीं आनी अशें आसता तांच्या भुरग्यां मदें राग, झगडें, मोसोर, हंकार, गर्व, कुश्टेपण हें सर्व उठोवन दिसतलीं आनी तांचें तें समाधान नापयस जाल्लें. तांच्या झगड्यां मदें तांचें तें आसलो बांद आनी कुटुंबाचो संबंद तुटोवन पडिल्लो. एक दीस हो रैत आपल्या भुरग्यांक सांगता हाडी जाय, तांकां एकठांय करी जाय आनी अशें म्हणून एक लांगटासो बरो ह्या काट ह्या सर्व भुरग्यांक आपोवन तांच्या मुखार दवरता आनी तो सांगता, तुमी सर्व म्हजीं भुरगीं आनी त्या देखून तुमी सर्वांनी हो ह्या लांगटाचो काट ह्या बरो तुमी मोडी जाय. आनी तो व्हड सगळीं भुरगीं मुखार येतात आनी लांगडाचो बरो काट उखलतात आनी ती मोडूंक प्रयत्न करतात. पूण तांच्यान साध्य जालें ना आनी अकरेक भुरगीं बापाय कडेन म्हणालीं, ना, आमकां हो लांगडाचो बरो मोडूंक साध्य ना. आनी तो वो बापूय त्या लांगडाच्या बऱ्या लागीं वता आनी ताचो काट तो सुटयता. एक लांकूड एक बोडी तांतली काडटा, तो मोडता आनी बोगल्यान उडयता आनी तो काट हर एक बोडी काडन तो मोडन तो संपूर्ण तो मोडूंक शकता. आनी तो वळखरेक आपल्या भुरग्यांक तो एक लिसांव दिता, पळया भुरग्यानो, जेन्ना आमी सांगता ह्या काटा बरी एकठांय जावन सांगता जी येल्यार खंडीत जावन कोणाय कितेंय करूंक साध्य जावचें ना. जेन्ना आमी वैयक्तीक रितीन एक लांकूड जावन जियेता तवळ आमकां मोड उडोवंक सुलभेचें जातलें. आनी मुखार म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो, अशें तुमी जायनशें एकवटीत रितीन कुटुंबाचो बांद तुमी उखलून धरी जाय. जेजू असलेंच लिसांव ताच्या सिसा मुखांतर आमकांय शिकयता. आमी एकवटीत रितीन ताच्या सांगता आसत जाय आनी तो वळ मात्र आमचो बांद संबंद घट रितीन ताचे सोवें बांदूंक साध्य जाता. पोरण्या सल्ल्यांत जायते ग्रंथ इस्रायेलाचे दाखवल म्हणले दाखोवन दिल्ले आमी आयकलां. किर्तन 80 वळ 8-16 पर्यंत आमकां दाखवले विशयान सांगता. इजया प्रवादी अध्याय 5 वळ 1-7 पर्यंत दाखवले विशयांत आमकां सांगता. जेरेमिया प्रवादी अध्याय 2 वळ 21 दाखवले विशयांत आमकां सांगता. एजेकियल प्रवादाचें पुस्तक अध्याय 15 वळ 1-8 आनी तशेंच 17 अध्याय वळ 5-10 पर्यंत आनी 19 अध्याय वळ 10 मुखार. आनी अशें होसाया प्रवादी अध्याय 10 वळ 1 ह्या दाखवले विशयांत वर्णन करून आमकां तो सांगता. देवाची दाखवाल इस्रायलाचें घर जावन आसा म्हणटा प्रवादी इजाया. त्या देखून इजाया प्रवादाच्या ग्रंथांत अध्याय 5 वळ 1-7 पर्यंत आमी आयकलें जाल्यार दाखवालीच्या तोटांत तो गायन करता. जेरेमियाच्या प्रवाद्याच्या पुस्तकांत अध्याय 2 वळ 21 सांगता, हांवें तुका श्रेष्ठ जातीचे
उत्तम दाखवाली भाशेन लायले, पूण हलकाट आनी रानवट दाखवाल जावन कशें बदललें. होजया प्रवादी अध्याय 10 वळ एकान सांगता, इस्रायल भरपूर फळ दिवन दी, समृद्ध दाखवाल जावन दी. इतली चड ताची फळां वाडली, तितलो चड वेदी ताणें बांदलो. दाखवाल जुदेवांचो संप्रदाय जावन आशिल्लो. तर म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी कशे एकवटीत रितीन आसयेत. जेजू क्रिस्ताच्या वा देवाच्या नांवान आमी एक जय आनी एकवटीत जावन रावत जाय. दुसऱ्यान देवाच्या या जेजूच्या उतराद्वारे आमी बायबलांतली या सुवार्थेंतली आमी उतर आयकून ध्यान करून एकवटीत रावत जाय. आनी तिसऱ्यान जेजूच्या पवित्र मासा रक्ताच्या जेवणांत वांटो घेवन आमी एकठांय जाय. तर म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, म्हाका बळ दितेल्या सवय सर्व संगती करूंक साध्य. हांव केन्ना जेजू सांगता एकठांय जाता, तो जावन आसा दाखवाल, आनी आमी फांटे जावन ताच्या सांगता आसा, आमी वर्ती फळां दिवंक शकतले. हांव आमेन. तर आमच्या जिवितांत आमी जेजूची खरी फळां जावन जिवंक आदार मागुया. मोगाच्यानो, आता आमी भक्तीपणी 2 टेस्टमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. मँगलोर तावन एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हजी धूव एका घराच्या सोदनेर आशिल्ली आनी तशेंच म्हजी 4 भुरगीं कामा खातीर सोदून आशिल्लीं. त्या वेळार म्हज्या भुरग्यांच्या येतेसावा खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडिल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव हर एका दिसा म्हज्या भुरग्यां आनी कुटुंबा सांगता कळनासतना उसारन मागतलीं. अजाप म्हणल्या बरी बेगीनच म्हज्या धुवेक एक आपुरबायेचें घर फावो जालें. तशेंच म्हज्या 6 भुरग्यांक बऱ्यांतली बरी कामां लाभलीं. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या घोवाक गॅस्ट्रिकाची समस्या आशिल्लें आनी तशेंच पार्किन्सन्स डिजीज हाची सिम्टम्स म्हज्या घोवातय दिसून येवन आशिल्ले. म्हज्या घोवाच्या बऱ्या भलायकी खातीर हर एका दिसा आराधनांत हांव मागून आशिल्ली. 2:45 ऑन 4 o'clock सालच्या साक्रामेंताच्या आराधनांत म्हज्या घोवाक समर्पून घळघळायन रडून हर एका दिसा हांव ताच्या बऱ्या भलायकी पासून विनंती करतली आनी अच्या परितीन ताका संपूर्ण बरी भलायकी लाभल्या. हर एका ताच्या पिडेशिडेंतलो धन्या देवान ताका गूण केला. म्हज्या कुटुंबांत ही वर्ती अजापा केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळसातावन अर्गां दितां आनी तशेंच आमच्या पासून मागिल्ल्या सर्वांचो हांव उपकार बावडतां. कीर्तन अवस्वर 130 वळ 4. एकलोच तो असर्यां करता, कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता. प्रेज द लॉर्ड. एक व्यक्ती आपल्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेतात. ते अशें म्हणटात, म्हजी भयण 38 वर्सांची आसतना गर्भेस्त जाल्ली. तिची प्राय चड जाल्ल्यान तिच्या प्रेग्नन्सीन जायते समस्या आयिल्ले. तिच्या पाटींत दूख आसली, तशेंच फायब्रॉइड्स आनी युरिनरी इन्फेक्शन तिका जाल्लें. तिच्या पासून डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पेटिशन धाडिल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर सिराक अवस्वर 38 वळ 9, मातेव अवस्वर 8 वळ 17 आनी मार्क अवस्वर 10 वळ 52. हे सदांच आमच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत आमी उसारन मागतल्या. अजाप म्हणल्या बरी म्हज्या भयणीच्या प्रस्तुतपणा वेळार नॉर्मल डिलिव्हरी तिका जाली आनी एका आपुरबायेच्या चेडवा भुरग्याक तिणें जल्म दिलें. आतां ती आवय तशेंच ते बाळशें दोनी बऱ्या भलायकेंत आसात. आमच्या जिवितांत ती व्हडते अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळसातावन अर्गां दितां. निर्गमन अवस्वर 23 वळ 20 आनी 6. तुमच्या देशाच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना आनी तांचे पैकी कोणेच वांजडी उरची ना. हांव तुमकां परिपूर्ण आवक दितलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. जशे आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच 9702 नंबर बंद पडला. त्या लागून एक नवे नंबर 8928547086 8928547086 या नंबराचेर
तुम्ही हाय मेसेज धाडा. तुमकां आमी आमच्या ग्रुपांत जॉईन जावंक एक लिंक आमी धाडटले हांव. ताचेर तुम्ही क्लिक केल्यार तुमकां आमच्या ग्रुपांत जॉईन जातल्यात आनी थंय तुमकां मॉर्निंग, आफ्टरनून, यूथ सगळे मागणेचे लिंक मेळटले. परत हे नंबर तुम्ही नोट डावन करा. 8928547086. तसेच आमचे पेटिशनाचे नंबर जावन आसा 7204819075 7204819075. तसेच आमचे कॉलिंग 2 नंबर आसात 8828448361 आणि एक नंबर 7204062984. हे 2 आमचे कॉलिंग नंबर जावन आसात. तसेच म्हज्या मोगाचे न्हू आमी अनाउन्स केल्ल्या परमनेन्स आयज नोव्हेंबराच्या 6 तारखेर ब्रेस्तराच्या दिसा विशेष आराधन आसतले. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर, बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर प्रत्येक तरान जण एकल्या तरणाट्या खातीर आनी भुरग्यां खातीर आसतले. 4 ते 6 वरां साक्रामेंट विनवणे खातीर भायर दवरतले हांव. 6:30 ते 7 वरां मीस, 7 ते 9:15 मुशेर विशेष मागणे सगळ्या तरणाट्या खातीर आसतले. तशेंच प्रेज एंड वर्शिप, एडोरेशन सर्विस हर एकल्या तरणाट्या खातीर आनी भुरग्यां खातीर आसतले. आवय बापायनो, बॉम्बेंत आसली तुमच्या भुरग्यांक ह्या मागण्यांत येवंक प्रोत्साहन दिया आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू फ्रायडे नोव्हेंबराच्या 7 तारखेर म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मरोल ह्या सुवातेर स्पेशल फर्स्ट फ्रायडे सर्विस मागणे आसतले. विशेष रितीन सकाळी 9:45 तावन 2:30 वरां पर्यंत अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन जण एकल्या गरजेवंता खातीर आनी पिडेस्तां खातीर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. हे मागणे टीम आनी याजक चलोवन व्हरतले. तशेंच नोव्हेंबराच्या 14, 15 आनी 16 तारखेर शुक्रार, सोनवार, आयतार नोव्हेंबराच्या 3 दीस विशेष कन्वेन्शन आसतले. डिवाइन रिट्रीट सेंटर न्यूएम गोवा ह्या सुवातेर वेळ जावन आसा 2:03 वरां तावन संजेर 7 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश तशेंच फादर मॅथ्यू एलवेंगल त्या सुवातेर हजर आसतलो. ह्या व्हडा संख्यान गोंयांत आसली हर एक भाव भयणी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आज 2:45 ते 4 वरां पर्यंत विशेष सुटकेचे आराधन आसतले. जण एकली भाव भयणी ह्या आराधनेंत आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हजे पासपोर्ट एक्सपायर जाल्ले आनी ताच्या रिन्युवला खातीर हांवें पासपोर्ट एम्बेसीक धाडले. पूण एम्बसीच्या नियमांनी आनी वेळ घडींनी बदलावण जाल्ले वरवीं म्हजो पासपोर्ट थंय शिरकल्लो. ह्या वरवीं जायते खंतिश्ट जावन हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्ले देवाचें उतर हांव हर एका दिसा भावार्थांत उत्साहान मागून आशिल्ली. अजाप म्हणल्या बरी म्हजे पासपोर्टाचे रिन्युवलाचें काम सुफळ जालें आनी म्हजें पासपोर्ट बेगीनच म्हाका पाटी मेळ्ळें. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. हांव म्हज्या घरा खातीर, म्हज्या कुटुंबा खातीर आनी खेरीत भशेन म्हज्या भुरग्यां खातीर मागून आशिल्ली. तांच्या जिवितांत आशिल्ले सगळे कश्ट आनी अडकळे पयस जावचे पासून हांव जायते विनंती करतली आनी जायते खंतीन बुडून गेल्ली. हांव हर एका दिसा डिवायन मर्सी पंगडाचे सकाळीचे, दनपाराचे आराधन आनी तशेंच रातीचे नायट विथ जीजस व्हिडिओ पळयताली आनी कळनासतना हांव मागताली. अजाप म्हणले बरी म्हज्या घराचे तशेंच म्हज्या कुटुंबाचे हर एक कश्ट आनी अडकली सोम्यान पयस केले. ह्या खातीर धन्या देवाक म्हज्या सगळ्या काळसातावन हांव अर्घा दितां आनी आमच्या पासून मागल्या सर्वांचो हांव उपकार बावडतां. कीर्तन अवस्वर 9:1. सर्वेस्परा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घा दितां. सगळी तुजी विस्मितां हांव वर्णितां. प्रेज द लॉर्ड.
एक व्यक्ती आपली साक्ष दिवंक आशेतात. ते अशें म्हणटात, म्हज्या पांयांत जायती दूख आसली आनी त्या वरवीं हांव जायते कश्ट नासलो, आनी तशेंच म्हाका रावंक एक भाड्याचें घर जाय आसलें. ह्या दोगी गरजा खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन धाडिल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव हर एका दिसा म्हज्या कुटुंबाच्या मागण्यांत उसारन म्हज्या कुटुंबा सांगाता मागतालो. अजाप म्हणलें बरी, म्हाका एक अपुरबायचें घर भाड्यार फावो जालें आनी तशेंच थोड्या दिसांनी म्हजो पांय संपूर्ण गूण जालो. आतां म्हज्या पांयांत कितेंच दूख ना आनी संपूर्ण बरी भलायकी म्हाका लाभल्या. म्हज्या जिवितांत ती वर्ती अजापा केल्ल्या धन्या देवाक सगळ्या काळजां आनी मनांतावन हांव अर्गां दितां आनी आमच्या पासून मागिल्ल्या सर्वांचो हांव उपकार बावडतां. कीर्तन अवस्वर 120 आनी 6 वळ 5. दुकां गळोवन वमतात ती गितां गावन लोंतली.